नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात मुखेल खबरो. पावसाळो सुरू जावपाच्या फाटभुंयेर मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या अध्यक्षतेखाला आयज वेगवेगळ्या खात्यांच्या अधिकाऱ्यां वांगडा बसका जाली. सूर्यघर मुफ्त बिजली येवजणेची म्हायती दिवपाक गेडा वतीन गोंयच्या वेगवेगळ्या मतदारसंघांनी खासा शिबिरां सरकार आयोजीत करतले अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. म्हजी बस येवजणे वरवीं गोंय कदंबा महामंडळ खाजगी बसींक कदंबा महामंडळा अंतर्गत घेतले. भारताचे उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड 20 ते 22 मे मेरेन 3 दिसांचे गोंय भेटीर आसतले. हवामान खात्यान आयज सावन फुडले 3 दीस राज्यांत वादळी वाऱ्या सयत पावस पडपाची शक्यताय उक्तायल्या. आतां पुराय खबरो. पावसाळो सुरू जावपाच्या फाटभुंयेर मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या अध्यक्षतेखाला आयज पर्वरी मंत्रालयांत आपत्ती वेवस्थापन यंत्रणा, महसूल खातें, भौशीक बांदकाम खातें, उदका स्रोत खातें, वीज, भलायकी खातें तशेंच उजो पालोवपी दळाच्या अधिकाऱ्यां वांगडा बसका जाली. ह्या वेळार महसूल मंत्री बाबूश मोन्सेरात, मुखेल सचीव व्ही कांदवेलू तशेंच वेगवेगळे खाते मुखेली आनी अधिकारी हजर आशिल्ले. पावसा आदींची कामां करपा खातीर पंचायतींक 35,000 रुपया, बी श्रेणीच्या नगरपालिकांक 60,000 रुपया आनी अ वर्ग नगरपालिकांक दरेकी 1,10,000 रुपया अर्थीक वितरणाक ह्या बसकेंत मंजुरी दिल्या. तशेंच धोकादायक वणटी व बांदकाम, भौशीक बांदकाम खात्यान मोडची, हुंवाराचे प्रस्न सुटावो करपा खातीर उदका स्रोत खात्यान न्हंयांतलो गाळ बेगोबेग काडचो, पावसाच्या काळात जिल्लोधिकाऱ्याच्या कार्यालयांतल्या आपत्ती वेवस्थापन यंत्रणेचो नियाळ घेवचो तशेंच पावसाच्या काळात समर्पीत नोडल अधिकारी नेमपाचो निर्देश मुखेलमंत्र्यान ह्या वेळार संबंदीत अधिकाऱ्यांक दिलो. गोवा एनर्जी डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन म्हळ्यार गेडा वतीन आयज मंत्री, आमदार तशेंच जिल्लो पंचायत वांगड्यां खातीर पीएम सूर्यघर मुफ्त बिजली येवजणेची म्हायती दिवपाक खासा कार्यावळीचें पणजेंत आयोजन केल्लें. फुडल्या कांय दिसांनी गेडा वतीन गोंयच्या वेगवेगळ्या मतदारसंघांनी ह्या येवजणेचो लाव लाभार्थ्यांक मेळोवन दिवपा खातीर खासा शिबिरां सरकार आयोजीत करतले अशी माहिती ह्या वेळार मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिली. गोंयांत सध्या 500 जाण प्रधानमंत्री सूर्यघर येवजणेचो लाव घेतात. गोंयांतले 365 दिसांतले 280 दीस वत आसता. ताका लागून सौर उर्जेचो उपेग करपा खातीर गोंय राज्यांत पोशक वातावरण उपलब्ध आसा अशें मुख्यमंत्र्यान म्हळां. शाळा तशेंच घरगुती उपेगा खातीर ह्या येवजणे वरवीं सोलर पॅनल घालपा खातीर 50% खर्च सवलतीचे केंद्र सरकार दिता, जाल्यार वेवसायीक उद्देगां खातीर 20% सवलत दिता. सौर उर्जेचो उपेग ही काळाची गरज आसा. हातूंतल्यान पर्यावरणाक उर्जा निर्माण जाता तशेंच सदच्या वापराक लागपी उर्जाय मेळटा. ताका लागून पीएम सूर्यघर मुफ्त बिजली येवजणेचो चडांत चड लाव गोंयकारां मेरेन पावयात अशें आवाहन ह्या वेळार केंद्रीय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नायक हांणी केलें. 50% सबसिडी ही केंद्रांतल्यान मेळटा. 300 मेगावॅट हेच्या खातीर 20% सबसिडी कमर्शियल एस्टाब्लिशमेंटाक मेळटा आनी 50% सबसिडी ही एड्युकेशनल इन्स्टिट्यूशनाकूय मेळटा. आमच्यो ज्यो एड्युकेशनल इन्स्टिट्यूट आसा तेंच्यांनी ही केंद्राची सबसिडी हाचोय बेनिफीट सगळ्याक मेळटा. तो सगळ्या जाणांनी घेवचो. आनी आतां पर्यंत आमच्या कडेन जवळपास 500 कंझ्युमर जे आसा पळय न्ही हे ऑलरेडी रजिस्टर्ड जाले आनी तातूंतल्यान तांच्यांनी एक बेनिफीट घेवपाकूय सुरवात केल्ली आसा. म्हजी बस येवजणे वरवीं गोंय कदंबा महामंडळ खाजगी बसींक कदंबा महामंडळा अंतर्गत घेतले. जे खाजगी बस ऑपरेटर इत्सूक आसा तांकां ह्या येवजणेचे अर्ज कदंबा बस स्टँडाच्या कार्यालयांनी तशेंच कदंबाच्या डेपोनी उपलब्ध आसतले अशी माहिती कदंबा महामंडळाचे वेवस्थापकीय संचालक रोहन कासकार हांणी पत्रकार परिशदेंत दिल्या. गोंय सरकारान 15 मे 2025 ह्या दिसा नोटिफाय केल्ली आसा आनी सध्या ऑपरेशनल आसा. अंडर माझी बस स्कीम जे गोंयचे प्रायव्हेट बस ऑपरेटर आसा तांकां आमी अंडर द बॅनर ऑफ कदंबा घेवन एक सिंक्रोनस बस ट्रान्सपोर्ट गोवान करूंक सोदता. त्याच्या अंडर थोडी सिलियंट फीचर्स आसा ते हांव तुमकां सांगता. जो बस ऑपरेटर अंडर माझी बस स्कीम येता ताका प्रत्येक किलोमिटराक 3 रुपया सबसिडी दिली वतली. प्लस एवरी इयर जो इन्शुरन्स करपाचो आसता कॉम्प्रिहेन्सिव्ह इन्शुरन्स ताका मॅक्झिमम अप टू 30,000 पर्यंत मदत ही सरकार करतली. अँड प्लस आफ्टर 15 इयर्स जेन्ना सपोज तो आपली बस स्क्रॅप करूंक सोदता तर ताका अप टू 10 लाख ही आर्थीक मदत दिली वतली 27 सीटर अँड अमोर बसी खातीर. ह्या येवजणेचो लाव घेवपी खाजगी बस ऑपरेटरांक प्रति किलोमिटर 3 रुपयांची सवलत तशेंच वर्सुकी विम्याचेर 30,000ची अर्थीक मजत दितले. हे शिवाय 15 वर्सां उपरांत स्क्रॅपाक काडिल्ल्या 27 वा त्या परस चड सीटर आशिल्ल्या बसींक नवीन बस घेवपाक 10 लाख रुपया मेरेन अर्थीक मजत दितले अशी माहिती कासकार हांणी दिली. गोंयची भौशीक येरादारी सेवा सुटसुटीत करपाच्या हेतान सरकारान 15 मे सावन म्हजी बस येवजण चालीक लायल्या. कदंबाच्या बसीचो पास ह्या येवजणेचो घेतिल्ल्या बसीक लागू जातलो. ताका लागून प्रवास करपी गिरायकांक लेगीत पास सिस्टम तशेंच स्मार्ट कार्डाचो बरो फायदो जातलो अशें तांणी म्हळां. राय पंचायतीचे उपसरपंच गॉडफ्री ऑस्वल्ड सुजा हांचे आड दाखल केल्लो अविश्वास थाराव आयज 6-5 मतांनी संमत जालो. रायचे सरपंच मारियो डिसोजा हांणी शेनवारा आपल्या पदाचो राजिनामो दिलो. ते उपरांत रोखडोच सोमारा उपसरपंच सौजा हांकां काडून उडयले. राय पंचायती 11 वांगड्यांची पंचायत आसा आनी तातूंतल्या 6 वांगड्यांनी ह्या थारावाक मान्यताय दिली.
तांचे मदीं आंतोनियो झेवियर फर्नांडीस, जुडास क्वाद्रूस, पीटर क्वाद्रूस, मान्युएल रॉड्रिगीज, मिंगेलिना डिसुजा आनी क्विनी दी कॉस्ता हांचो आस्पाव आशिल्लो. जाल्यार सरपंच मारिया डिसोजा, जसिंता डायस, सिंथिया फर्नांडीस, ट्रिफियानो क्वाद्रूस आनी स्वता गॉडफ्री सोजा हांणी ह्या थारावाच्या आड मतदान केल्लें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आनी सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आनी सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आकाशवाणी पणजी येता मुखावेल्यो खबरो. हवामान खात्यान आयज सावन फुडले 3 दीस राज्यांत वादळी वाऱ्या सयत पावस पडपाची शक्यताय उक्तायल्या. ते प्रमाणूच फुडले 3 दिसां खातीर पावसाचो येलो अलर्ट जारी केला. 19 ते 23 मे मेरेन हलको पावस पडपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. काल राती 70 सयत हेर कांय वाठारांनी व्हड्या प्रमाणात पावस पडलो. हवामान खात्यान दिल्ल्या म्हायती प्रमाण आयज पणजे चडांत चड तापमान 34.2 डिग्री सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 27 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. जाल्यार मुरगांवां चडांत चड तापमान 33 अंश सेल्सियस आनी उण्यांत उणें 24.06 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जालां. फुडले 6 दीस राज्यांत चडांत चड तापमान 34 डिग्री सेल्सियस आसूं येता आनी उण्यांत उणें 27 डिग्री आनी अशेंच हवामान उरपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. 21 मेक आतंकवादी विरोधी दीस पाळटले. आतंकवाद विरोधी दिसा खातीर 11 वरांचेर सचिवालयांत आयोजीत कार्यावळींत भारताचे आदले प्रधानमंत्री सर्गेस्त राजीव गांधी हांच्या फोटवाक मुख्य सचीव फुलाहार घालतले आनी सचिवालयांतल्या कर्मचाऱ्यांक आतंकवाद विरोध सपूत दितले. भारताचे उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड 20 ते 22 मे मेरेन 3 दिसांचे गोंय भेटीर आसतले. ह्या भेटी वेळार 21 मेक उपराष्ट्रपती मोर्मुगांव बंदराक भेट दितले. थंय बंदरांतले नवे प्रकल्प राष्ट्राक समर्पीत करतले आनी मुरगांव बंदर प्राधिकरणाच्या वरिश्ठ अधिकाऱ्यां कडेन आनी कर्मचाऱ्यां कडेन संवाद सादतले. उपराष्ट्रपती धनखर मुरगांव बंदराचेर कोस्ट गार्डाच्या तारवाच्या भारतीय कोस्ट गार्डाच्या वरिश्ठ अधिकाऱ्यां कडेन संवाद सादतले. 22 मेक ते ICAR सेंट्रल कोस्टल एग्रीकल्चर रिसर्च इन्स्टिट्यूट CCARIकूय भेट दितले आनी थंय ते प्राध्यापक आनी शास्त्रज्ञां कडेन संवाद सादतले. गोंयच्या भेटी वेळार उपराष्ट्रपती गोंयच्या राजभवनाकूय भेट दितले. थंय ते आयुर्वेद आनी शस्त्रक्रिया मळार चरक आनी सुश्रुत हांणी केल्ल्या विशिश्ट योगदानाचो उगडास म्हणून राजभवन परिसरांतल्या तांच्या पुतळ्यांचें अनावरण करतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 25 मेक आकाशवाणीच्या मन की बात कार्यावळींतल्यान देशवासियां कडेन आपले विचार मांडटले. म्हयन्याळ्या रेडिओ कार्यावळीचो हो 122वो भाग. लोक ह्या कार्यावळी खातीर ह्या म्हयन्याच्या 23 तारखे मेरेन आपल्यो कल्पना आनी सुचोवण्यो 1800 ह्या नंबराचेर धाडूंक शकतात. तशेंच नरेंद्र मोदी ॲप वा माय गो ओपन फोरमा वरवीं आपले विचार नोंद करपाक शकतात. LDC पदां खातीर लेखी परीक्षा 26 मेक आनी MTS परीक्षे खातीर 27 मेक जातली अशी माहिती गोंय खेळा प्राधिकरणान दिल्या. आसन क्रमांक, स्थळ, तारीख आनी वेळ अशा तपशिलां खातीर उमेदवाराक SAG संकेतथळ www.tsag.org हाचेर मेळटली. 22 मे मेरेन कॉल लेटर मेळूंक नाशिल्ल्यान 23, 24 आनी 25 मे दिसा प्रशासन विभाग पयलो माळो, एथलेटीक स्टेडियम बांबोळे, SAG मुखेल कार्यालयात आधार कार्ड, पॅन कार्ड, ड्रायव्हिंग लायसन आदी ओळख पुरावे घेवन मुखेल लिपिकाक दाखोवंक मेळटले. मुखेल लिपिकाचो संपर्क क्रमांक 9850450045 हो आसा. विकसीत शेती संकल्प अभियान ही देशभरातली मोहीम ह्या म्हयन्याच्या 29 तारखेसावन लागू जातली आनी 12 जून मेरेन चालू उरतली अशें केंद्रीय कृषी मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी सांगलां. आधुनीक तंत्रगिन्यान आनी नव्या बियाण्यांच्या जाती विशीं शेतकारांक जागृताय निर्माण करपाचो ह्या मोहिमेचो हेत आसा. आयज नवी दिल्लींत पत्रकार परिशदेंत उलयतना चौहान हांणी सांगलें की ही मोहीम देशभरातल्या 723 जिल्ल्यांनी चालीक लायतले आनी सुमार 1.5 कोटी शेतकारां मेरेन ती पावतली. शेतकारांक वेवहारीक आनी शास्त्रीय शेती तंत्राचें प्रशिक्षण दिवपा खातीर शास्त्रज्ञांचो पंगड सुमार 65,000 गांवांक भेट दितलो अशें तांणी सांगलें. केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांणी आयज नवी दिल्लींत नव्या ओव्हरसीज सिटीझन ऑफ इंडिया पोर्टलाचें उक्तावण केलें. सद्याची त्रुटी सोडोवपाक आनी वापरप्यांचो अणभव वाडोवपा खातीर हें पोर्टल सुरू केलां. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. पावसाळो सुरू जावपाच्या फाटभुंयेर मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या अध्यक्षते खाला आयज वेगवेगळ्या खात्यांच्या अधिकाऱ्यां वांगडा बसका जाली. सूर्यघर मुफ्त बिजली येवजणेची म्हायती दिवपाक गेडा वतीन गोंयच्या वेगवेगळ्या मतदारसंघांनी खासा शिबिरां सरकार आयोजीत करतले अशी माहिती मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. म्हजी बस येवजणे वरवीं गोंय कदंबा महामंडळ खाजगी बसींक कदंबा महामंडळा अंतर्गत घेतले. भारताचे उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड 20 ते 22 मे मेरेन 3 दिसांचे गोंय भेटीर आसतले.
हवामान खात्यान आयज सावन फुडले 3 दीस राज्यांत वादळी वाऱ्या सयत पावस पडपाची शक्यताय उक्तायल्या. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचे मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकूंक मेळटल्यो फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.